हॉस्पिटलान येयला. स्पेशली डॉक्टर अनिलाक आयज मेवलो आनी ह्या हॉस्पिटलान जे पोजिशन, जे डेंगू केस्यो कितले आहाय ते हांवें डॉक्टरा कडेन विचारलें. म्हाका एक दूख जाली अशी की लोक, आमचो गोंयचो लोक कोविडान साफर जालो आनी जायतो गोंयचो लोक कोविडान साफर जावन आयज मेलो. तरी पूण कोवीड जे केसीस थोड्यो एक लिमिटेड उण्यो आहा, वाडोवंक लागल्या. पूण आयज एक अशें जालें की ज्यो डेंगू केसीस आयज वाडोवंक लागल्यो. आयज डेंगू केसी आयज हॉस्पिटलान वाडल्यो. जसो डॉक्टरा कडेन म्हायती घेयल्या ते भाशेन, सी, एवरी डे एक 20 ते 30 केसी आयज रेजिस्टर्ड जाता. आनी हांवें आयकलां ते भाशेन जायतो लोक जीएमसीनूय आयज एडमीट आहा डेंगू केसीन. जायतो मनीस एक सिरियसूय आहा डेंगू केसीचेर. जशें एक वाड्यां, ते भाशेन वाड्याचे एक, दाबोलीचे एक, काल 2 दीस जाले डेंगू जावन एक बायल मरून गेली. हांव म्हणटा, जेन्ना हे जे टायम टायमाचेर हें ट्रीट तर केलें, ट्रीट म्हणजे जी डेंगू केस्यो वाडटा कश्यो, खंयच्या टायमार डेंगू केस्यो येता आनी खंयच्या टायमार डेंगू ह्यो केसीस जावन आयज लोक खंयच्या टायमार त्रासान पडटा, हें पयलें म्हणटा ते लोकल बॉडी ऑथॉरिटीन हेणी पयलीं रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय. आयज म्हाका पासून दिसना जे इलेक्टेड जे मनीस आहाय तांकां आयज हे लोकांचें पडलां वो ना, ही तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ना. तेणी हेज्या पयलीं म्हाका दिसना. आयज पासून हांवें चोयलो ना, एक एक वाड्यांनी एक एक कावन्सिलर फॉगींग जालो दिसती पडना. जरी तर हे तर फॉगिंगाची जरी तर गरज आसली जाल्यार why the government is not taking a step to fogging करपाचें एक एक वाड्यान? हें कितें ना? Whose father what goes? कोणाचो मनीस मेलो, कोणाचो मनीस त्रासान पडलो ते खबर आपलें कांय वचना. हें हांव गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता. जेन्ना टायम टायमाचेर गव्हर्मेंटांनी, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांनी तेणी लोकांचे आपले वॉर्डाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय आनी इतली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय, कोणाकूच ह्या लुगाराचेर कोणूय डेंगू जावचो ना. आयज ह्या हॉस्पिटलान येयला, डॉक्टरांची कांयच बरें मिस्टेक ना. डॉक्टर कितें करतले? जर तर बेडां ना, डॉक्टर काडटले, जीएमसीन धाडटले आनी फूल आयज हॉस्पिटल आख्खें फूल जालोलें आहा विथ डेंगू केसीस. हें कितें चल्लां गोंयचें आनी हें गोंय कितले तेंप देखून आमी हे भाशेन दवरतले? आयज हांव स्पेशली डॉक्टर मेवलो ते कडचे, ताका लागून आमी करपा जाय म्हणून आमी डायरेक्टली आमी आयज हॉस्पिटलान येयल्या, हॉस्पिटलाचें पोजिशन चोवपा येयल्या. हांवें जायते कडेन आयकलें कितें, हांवें आतांच आयकलें, 2-3 दीस जाले एक बायल, यंग बायल मरोन गेली हें जावन, डेंगू जावन. हांवें सकाळ फुडें एक आयकलें, जे वाड्या हुंच कडेन एकलो भुरगो, यंग भुरगो, कोविडान प्लेटलेट तेजो कावंट देंवला, तो बडे आयज सिरियस आहा. हें कितें चल्लां? तेकाच लागून आयज हॉस्पिटलान हांव येयला स्पेशली पर्सनल विजीट करपाक आनी तेजेर आमी एक्शन घेतले. ते केसी आनी कितले सिरियस आसा इशू? एक्चुली तें बरोबर. एक्चुली डेंगी केसीस खूब ह्या दिसांनी येवपाक लागल्या. गेल्या म्हयन्या आनी हो म्हयने तेंचे ते नंबर जे आसा हॉस्पिटलान एडमीट जावपाचे, anywhere around 20 cases every day we admit in the hospital. आनी अशें दिसून आयलें की तेंचो नंबर दिसता की कमी जातलो, पूण आतां पर्यंत तरी कमी जावंक ना. सो ऑन एवरेज 20 केसीस दिसाचे येता? येस, फॉर एडमिशन. सर, आनी सद्याक हॉस्पिटलाचे बेड्स बी फूल जाल्ले आहा what? सद्या तरी आमचे बेड्स फूल आसा. आनी सपोज सपोज पेशंट येता, then you are forced to refer him to GMC? जांचे कावंट्स कमी आसता, खूब कमी आसता आनी तांकां फुडले जे ट्रिटमेंटाची गरज आसा, ते मागीर आमी मेडिकल कॉलेजीन धाडून दिता. Sir, any particular area that has been identified as dengue? म्हणजे वास्कोच्यान खंयच्या खंयच्या वाठारांतल्यान येता चडशे केस्यो? वाडे, न्यू वाडे आनी आतां जुवारी नगर आनी बोगमाळेच्यान थोडे येयल्या आनी दाबोळीसून थोडे केस येयले. Any deaths in dengue, sir? Suspected डेंगूचे deaths बी कितें रिकॉर्ड जाल्या? अजून कन्फर्म अशें कांय जावंक ना आमच्या. ओके, पूण सद्याक there is a lot of outbreak of dengue as of now? खूब केशी आसा सद्या. Thank you, sir.